चिंचणी दत्त मंदिरान बिरेस्तार पुजलो। दर वर्सा देवस्थान हो उत्सव मनयता। भाविक व्हडा संख्येन हजर असले। पळयात काय भक्तिमय खीण। आमचे जे मेंबर आसात तांचे प्रमाण पडटा आणि आता जे श्रावणान येता न्हू ते मागून घेतात म्हणजे पयलीं ब्रेस्ताराचो तो आमचे मूळ घराणे आसले दत्तात्रय बोर्डेकरांचे तांकां आसता आनी तिसरो आमचो सार्वजनीक आसता। बाकीचे जे 2 येतात किंवा 3 येतात जी कोण नांव दिता न्हू त्यांची मागीर लॉट्स काडटा आनी त्या प्रमाणे आमी घालता। पयलीं आमचो फिक्स आसता आनी तिसरो फिक्स आसता। तिसरो सार्वजनीक पयलो आसता आमचे दत्ताराम पर्वरी हांचे घराणे आसता आनी बाकीचे जे केन्नाय 5 येता जे आसा ते आमी लॉट्स कोण नांव दितात। कसो जाता उत्सव? सामको प्रचंड आसा ते आतां मोठ्या प्रमाणात जाता। मातशें पालखी बिलखी करता। भजनाचो कार्यक्रमूय उरता न्हू? भजनाचे आमचे भजनी जे आसा ते रेग्युलर आसता ते चुकना। कितली वर्सां जाली आमी करता केन्ना अशें चुकना कोणा उरलो केन्नाच चुकना। त्याच बरोबर जेवणाचोय अरेंजमेंट उरता? आमी श्रावणान आसता आनी दत्त जयंती आसता केन्नाय कोण दवरता ते आपल्या जाय तशें। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकर आणि सानिका नकवेकर।